म्हापसा वाठारात नगरपालिकाची गाडी सद्दा कोयर उकलून व्हरता, मात आयतारचे या कोयरा कडेन चड लक्ष दिले वचना अशें मुखार आयला. आयतारचे नगरपालिकेची गाडी सुशेगा दुसऱ्या कोयर उखलपाक येता, तो मेरेन गोरवा सुणी हो कोयर सगळ्या वाठारांनी पसरयतात. कितलीशीच भटकी गोरवां आनी सुणी हो कोयर खातना दिसतात. ह्या गोरवांक आनी सुण्यांक लागून हो कोयर पुराय वाठारांत पसरताच तेच बरोबर सगळे कडेन गाणयारो वासूय पसरता. आयतारचे उसरो येतकच नगरपालिका कामगार हाती कडेन मेळटा तितलोच कोयर उखलून व्हरता. उरिल्लो कोयर तसोच उरता आनी उपरांत वाठारांत दुर्गंधी पसरता. लोकांकय हाचो बरोच त्रास जाता, लोक दुयेंती पडूं येता. ह्या विशीं संबंदीत व्यक्तींनी दखल घेवपाची गरज आसा. आडियेक सुवा खातीर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकार.